देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक हांगासर जेरुसलेम असो नास हांगासर भुमी सरतेली हर एक नास जावचें हांगासर जेसू क्रिस्त सांगता आसतना आमी आखांचे न्हय आमी बरोसो सांडचे न्हय बगर थंयसर नासाच्या वरवीं थंय जेसू क्रिस्ताचें येणें आसा जेसू क्रिस्त येता म्हणली खुणां आमकां हांगासर ह्या वाचपांनी दाखोवन दिता वय भाव भयणीनो आकाश आनी भुमी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात म्हणून सांगिल्ल्या त्या जेसू क्रिस्तान सांगिल्लें तें शाश्वत जावन आसा आकाश आनी भुमी सरतात नाश जातात एक ना एक दीस पूण म्हजें उद्धार म्हळ्यार कोण उद्धार म्हणलो जेसू क्रिस्त तो शाश्वत जीव सो ताका आरंभ आनी अंत्य म्हणलें ना बगर तस्सो आरंभ तस्सो अंत्य जावन आसा आनी ताणेंच सगळें रचलां पूण जेसू क्रिस्ताच्या पयल्या येण्या वेळार आमकां तो सोडूंक आयलो आमच्या पातकां थावन आनी तें येणें जालां भाव भयणीनो आनी त्या येण्या वेळार आमची पातकां सगळीं ताणें ताच्या कुडीर खाण गेली मात्र न्ही ती नास केली आनी ताचे थंय बावार्थ दवरल्याक सासणीक जिवीत असो बरवसो ताणें थंयसर उदेसो केला बावार्थ दवरल्या थंय बरवसो उदेता आनी बावार्थ दवरल्यार मात्र खंयच्या वयर सासणीक जिविता वयर म्हळ्यार जेजू क्रिस्त म्हाका जेजू क्रिस्तान सोडयला म्हजो सोडवणदार म्हजो सोमी म्हजो रक्षक म्हणून कोण मानून घेता ताका मात्र तो बरवसो उदेता खंयचो बरवसो ह्या संवसाराचो खंयचोय न्ही भाव भयणीनो आज आमी संवसारांत थंय बरवसो दवरून आसा आज म्हजें घाम जाता आज म्हाका तें मेळटा आज म्हाका हें मेळटा पूण जेजू क्रिस्त हांगासर स्पश्ट रितीन आमकां कळीत करून दिता सगळें एक ना एक दीस नाश जाता एकच मनशा पुताचें येणें लागींच आसा नाजाल्यार तुजें मरण लागींच आसा खंडीत सगळें एक दीस नाश जाता सगळें खंयचेय तुका व्हरूंक साध्य ना हर एक तुका सांडून सोसूंक आसा पूण जर तर जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ तुवें सस्नीक जिविता पासत तुवें दवरलाय जाल्यार म्हजी पातकां काडून म्हाका नवें जिवीत जालां हांव जेजू क्रिस्त थंय नवो जाला आनी म्हाका ही जिणी सस्नाक व्हरून पावयता आज म्हजें जिवीत हांगा प्रारंभ जालां खंडीत जेजू क्रिस्त म्हाका आपोवन व्हरूंक येता दुसरें येणें जेजू क्रिस्ताचें आसा आनी त्या वेळार म्हाका ताचे बरीच तो रुपीत करता आनी नवें तें जिवीत म्हजें शाश्वत जिविताक व्हरून म्हाका पावयता म्हजी कूड पुनर्जीवन जाता आनी ताचे बरीच म्हाका तो आपोवन व्हरता म्हणून केदाळा जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरता थंय बरवसो आमचो दडतो जाता भाव भयणीनो आनी असले आखांत येताना असली दगदण येताना आमी बरवसो सांडून मुल्याक बसना बगर संतोशान जेजू क्रिस्ताचें येणें लागींच जालां आनी ताच्या येण्याक आमी राखून रावल्या जेजू क्रिस्त म्हाका आपोवन व्हरूंक येता म्हजो न्यायाधिपती जावन म्हजो होरेत जावन येता आनी म्हाका थंयसर वखाल जावन आसच्या म्हाका आपोवन व्हरूंक येता म्हणून आमी दृढ रावूंक जाता थीर रावूंक जाता ताच्या त्या येण्याक आमकां राखून रावूंक जाता आज भाव भयणीनो आमचो बरवसो कितें जावन आसा आज आमी कितें दवरून बसल्या भाव भयणीनो कितें निरीक्षा दवरून बसल्या कितें फाल्यां सकाळीं कितें जाता म्हणून आमी निरीक्षा दवरून बसल्या गे खंडीत आमी नासाच्या वाटेक आसा भाव भयणीनो आज आमकां एक परत आपोवणें जेजू क्रिस्त दिता पाश्चाताप बगून फाटीं येवंक आज आमी धरली वाट ती सूक जाल्या जर तर सूक जाल्या जाल्यार ही पर्वा ना जेजू क्रिस्ताक पळोवन फाटीं येवया हो एक अवकाश आमकां दिला जेजू क्रिस्तान ताच्या येण्या पासत तयार आमी करून रावचें आमचें काळीज तयार रावचें कित्याक एका सोरा बरी जेजू क्रिस्त येता एक सोरा बरी त्या मनशा पुताचें येणें जाता कित्या पासत म्हळ्यार आम्हा सर्वांनी त्याच्या त्या भरवशान बावार्थान रावाचें म्हणून ताची आशा जावन आसा देखूनच आमकां पवित्र आत्म्याक दिला आज परत आमी एक निर्धार करया फाटीं परतुया आमेन